जय हिंद, जय गोवा, नमस्कार. गोंयकारांनो, तुमचे सगळ्यांचे कुंकळी मतदारसंघात मनाकाळजांत सावन स्वागत. चला, हांव तुमकां ह्या हायवेच्या कुशीक जाल्लीं विकास कामां दाखयतां. हो पळयात, कुंकळीत उबारिल्लो भव्य आनी सुंदर NIT प्रकल्प. हो NIT प्रकल्प आदल्या भाजपा आमदार श्री क्लाफासियो डायस हाच्या 2017 ते 2022 ह्या कार्यकाळांत पूर्ण जावन ताचें उद्घाटन जाल्लें. आतां चला, ह्याच हायवेर फुडें वचुया आनी 2022 पासून आयज मेरेन हायवेच्या कुशीक जाल्लीं विकास कामां पळोवया. आतां तुमच्या मुखार दिसता ती सुंदर ड्रेनेज कम फुटपाथ आनी त्या फुटपाथीचें काम थोड्या जाग्यार अजुनूय सुरू आसा. आनी हो पळयात, बांदकाम सुरू आसा तो सार्वजनीक टॉयलेट आनी ह्या टॉयलेटीचें काम सुद्दां अजुनूय सुरू आसा. ही कामां आतां हायवेच्या कुशीक 2022 ते आयज मेरेन सुरू जाल्लीं विकास कामां आसात. ती थोडीं पूर्ण जाल्यांत तर थोडीं अजुनूय सुरू आसात. आतां कुंकळीकारांनो आनी गोंयकारांनो, तुमीच सांगात, कोणाच्या कार्यकाळांत कुंकळी मतदारसंघात चड विकास जाला तो. धन्यवाद.